सकयल दवरल्यार हें चिखल जाता, चिखल बुकां बी चिखल लागता, भिन्न आशिल्ले पावसान भिजताले. पावसां बी सकयल दवरल्यार ओले जाताले बूक. तो तशेंच त्याच पद्दतीन शिकलो तूं. त्याच पद्दतीन मागीर हांव तशेंच करून हांगा शिकलो. सरांचो आवय बापायचो आसलो म्हणून हांव हांगा पावला. सपोर्ट आशिल्लो. हय. पयलो खंय ते शिकलो? पयलो हांव इस्कुला वयतालो हांगा शिगणार. कितले पयस प्रायमरी स्कूल हय, चवथी मेरेन. मागीर 5वी हॉस्टेलान गेलो म्हापसा. हय, थंय 2 वर्सां शिकलो. मागीर कोवीड येयलो. कोविडान गेलो. मागीर मडगांव गेलो. थंय 1 वर्स शिकून मागीर परत हांगासर येयलो गोनाळ्यार हायस्कुलान. मडगांव तूं कोणाकडे रावतालो? थंय ते आसले चारा म्हणून तुजी वळखीची आसली तेंचे कडेन आसतालो. तुगेलो चड शिकलो तो. कशें दिसता काय म्हणटा? बरें दिसता. सो बाकीचे भुरगे तुगेले आसा तांकां आनी शिकयतलो आनी एकटो उरलो शिकता. शिकता. कितले आसा? सो तुमी शिकयतले तांकां शिकयतले तुमी? हय, शिकय. आयचे पास जाला फुटले. आता आमचो भुरगो सांगतलो आनी म्हाका फुडें शिकपा जाय म्हणून सांगता. आतां कोणाक फोन केला अशें हेल्प मागपा, तेका फुडें शिकोवपा शिकता न्हू तो. ते आनी मात शिकोवपा जाय आसलें आनी शिकपा जाय. आनी शिकपा जाय तेजें मना आसा. आनी शिकून आनी मातशें फुडें आनी एक आयटे शिकलो आनी एक ते शिक्षणाचेर आनी फुडें वयतलो म्हणून तेजें मन आसा. सो तुमच्या समाजाची सुदारणा जातली. आमचे समाजात सुदारणा तो शिकलो जाल्यार मागीर तेका पळोवन तो शिकून जर कामा धंद्या लागलो जाल्यार दुसरो भुरगो ते लेवला येतलो. आपूण ते हितून धंद्याक ते लागलो, खंय सर्विसीक तो लागलो, तसो लागलो जाल्यार आपुणूय तसोच जातलो म्हणून मागीर तशें ते फुडें वयतली भुरगीं. लोकांनी तेका हेल्प करचो आनी परत शिकपा तेका आनी मागीर 1 वर्स घालपाचें. नमस्कार. गोंयांत आमच्या येवकार. लीडर तुम्ही, निडर तुम्ही, असा युवा तुमच्या समकार. गाईड कर दाखे वाट, एक वट सभेंत तुमका येवकार, तुमका येवकार. खडगेजी नमस्कार. खरगेजी येवकार. गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती घडोवन हाडटा एकवट सभा 17 तारखेर दनपरां 3 वरांचेर BLA आनी बूथ वर्कर्स कन्व्हेन्शन, क्विंटा दे वालादेरीस, वेर्णा, गोंय.